नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या अस्तुरी ह्या कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. आज आमच्या स्टुडियोन अशी एक महिला आयिल्ली आसा जिणे भारताच्या बेळगांव ह्या शहरान वचून एक स्पर्धेन भाग घेतलो आणि त्या स्पर्धेची विजेता जाली. ही स्पर्धा असली नॅशनल पेजंट मिसेस युनिटी क्वीन ऑफ इंडिया 2021. जेन्ना ह्या व्यक्तीन आमचे गोंयचे नांव वयर काडले तेन्ना गोंयकारांक व्हड उमेद जाली की आमच्या मदली अशी ही व्यक्ती थंय वचून स्पर्धेन भाग घेतलो आणि ही पेजंट ती जिखली. पेजंटाचें नांव असलें मिसेस युनिटी क्वीन ऑफ इंडिया. आज ही व्यक्ती आमच्या स्टुडियोन आयिल्ली आसा. आमी तिच्या कडेन चर्चा करूया आणि विचारूया की ह्या स्पर्धेक तिने कशी तयारी केली आणि ही तयारी करताना तिका कितली अडचण आयली, कितले नवे कितें तरी ती शिकल्या आसतली आणि स्वताची काळजी घेवन ही स्पर्धा जिखली हाच्या बद्दल चर्चा करूया. आमच्या बरोबर आयज आसा मिसेस वृषाली ऋषिकेश सामंत. नमस्कार. तुझे स्टुडियोन स्वागत आसा. वृषाली, म्हाका एक सांग, जेन्ना ही स्पर्धा जाली म्हणजे अनाउन्समेंट जालें की ही स्पर्धा आसा बायलां खातीर आसा मिसेस युनिटी क्वीन ऑफ इंडिया अशें जेन्ना स्पर्धेचें अनाउन्समेंट जालें तेन्ना तुका दिसलें की हांवें भाग घेवचो, हाच्या खातीर तुवें कितें तयारी केली आनी थंय गेल्या उपरांत तुका कितें दिसलें की हांव जिखतलें की ना हाच्या बद्दल तुजो हो जो फूल प्रवास आसलो कसो आसलो त्याच्या बद्दल आमकां थोडक्यात म्हायती दी. सर्वप्रथम हांगासर म्हाका गोवा दूरदर्शनाचेर आपयल्या बद्दल तुमचे उपकार आसा. ह्या स्पर्धेक म्हाका जेन्ना म्हजे कडेन आयली स्पर्धा म्हणजे एक फ्लायर आयलो म्हजे कडेन आनी तातूंत आशिल्लें की ही नॅशनल लेवलाचेर स्पर्धा आसा आनी म्हाका खूब इच्छा आशिल्ली बऱ्याच वर्सां पासून की खंयच्या तरी एखाद्या कॉन्टेस्टा खातीर हांव एखादें प्लॅटफॉर्म चडचें. म्हाका खूब उमेद आशिल्ली पण केन्ना अशी संदी मेळूंक नाशिल्ली. सो ह्या पेजंटा द्वारे म्हाका एक संदी कशी दिसली, म्हाका एक होप्स दिसले की एक वचुया पळोवया कशें आसतलें. स्पर्धा जिखपाकूच जाय अशें म्हणून हांव तातूंत वचूना, पण एक कळटा आपल्याक जेन्ना आमी स्पर्धेन देंवता तेन्ना आमकां कळटा की आमी खंय आसा. आमचे एक म्हणजे हांव खंय म्हजी एक लेवल आसा म्हणूंक शकता किंवा खंयच्या लेवल पर्यंत हांव लोकां समोर येवं शकता. सो तशाच रितीन हांव ह्या स्पर्धेन जेन्ना आयलें तेन्ना सुरवातीक म्हाका दिसलें की पयले दुसरे रावंडान हांव येतलें आनी मागीर खंय तरी भायर पडटलें, कित्याक हो जस्ट एक प्रयत्न आशिल्लो. पण म्हणटा म्हणटा हांव टॉप 10 टॉप 5 अशें करून हांव बेळगांव पर्यंत बेळगांव जाल्ली, कारण आमचे ते ऑर्गनायझर्स तांचे होम टावन बेळगांव आशिल्लें, पण ही नॅशनल पेजंट आसा. सो पूर्ण भारतांतल्यान वेगवेगळ्या ठिकाणाच्यान हांगसर स्त्रिया आयिल्ली आनी तांचे बरोबर म्हाका कॉम्पिटिशन आशिल्लें. पण हांवें फूल कॉन्फिडन्सान पूर्ण आत्मविश्वासान हांव थंयसर गेलें आनी म्हजें जें कितें हांवें सगळी तयारी केल्ली ती तांच्या समोर हांवें दवरली आणि ही स्पर्धा हांव जिंकून आयलें. ताच्या खातीर तुजें अनेकदा अभिनंदन की तुवें स्वताचें नांव, आपल्या परिवाराचें नांव तशेंच आमचें गोंयचेंय नांव वयर काडलें. ही स्पर्धा खंयच्या संस्थेन केल्ली स्पर्धा आसली आनी केन्ना जाली ही स्पर्धा? ही स्पर्धा मार्चाच्या 2021 ह्या म्हयन्यान जाल्ली आनी श्रीकी फॅशन क्रिएशन्स अशें त्या ऑर्गनायझेशनाचें नांव आसा. श्रीकांत शेट्टार ताचो मेन ऑर्गनायझर फावंडर आसा आनी ताणें आयुश्मान फावंडेशन हांच्या पार्टनरशिपा बरोबर ही स्पर्धा केल्ली. तांचोय तो सिजन पयलोच आशिल्लो मिसेस युनिटी क्वीन ऑफ इंडिया आनी हांवूय तांचे पयलेच पेजंटाक थंय स्पर्धक म्हणून आशिल्लें. सो जेन्ना तयारी केली तुवें म्हणजे आतां म्हाका हितून भाग घेवपाक जाय आनी खंय ना खंय ही एक परीक्षा आसता, तांचे रावंड असतात किंवा कपडे कशे घालप किंवा तुजो मेकअप कसो करप हाच्या बद्दल तांच्यांनी तुमकां ट्रेनिंग दिल्ली की ही पयलींच्यान तुका जाणविकाय आसली? म्हणजे पयलींच्यान तूं शिकून आयला की कशें तूं शिकलें? तयार जावप आनी थंयसर त्या तरेनच कपडे घालप, त्या तरेनच चलप हे सगळे पेजंटान आसता. सो हाची तयारी तुवें कशी केली? आतां सांगपाचें म्हळ्यार हांवें बारीक सारीक खंयचे कॉन्टेस्ट बी केले आसतले, पण हांव ब्युटी इंडस्ट्रीन आसा
एज अ मेकअप आर्टिस्ट म्हणून म्हाका मेकअप कसो करप इतलेंच खबर आशिल्लें, जावं म्हज्या फिल्डाच्या रिलेटेड जें कितें आसता तितलेंच म्हाका खबर आशिल्लें. पेजंटान वचप म्हणजे तांचो वॉक आसता, रॅम्प वॉक आसता, तो एक ठरावीक पद्दतीनूच करपाचो आसता. सो ह्या गोश्टींची थोडीशी म्हाका तितली जाणीव नाशिल्ली. पण हांवें मागीर यूट्यूब चॅनल्स पळयले, कित्याक सुरवातीक जेन्ना आमी वता तांचे जेन्ना ऑनलायन ऑडिशन्स आसता त्या टायमार सुद्दां आमी कशी उलयता, कशी प्रेझेंट जाता तांच्या फुड्यान. सो ते सगळे पळोवन त्या प्रमाणे कॉन्फिडन्स लेवल पळयता मेन म्हणजे, आनी हातून आमकां फुडें फुडें एक एक पायरी वयर चडपा मेळटा. तशेंच तुमी विचारले तशें थंय आमकां 3 दिसाचें ट्रेनींग आसता. अशें ना की डायरेक्ट वचून आमी थंयसर कॉन्टेस्टाक उबें रावपाचें. 3 दिसाच्या ट्रेनिंगान आमकां थंय शिकयलें वता कशें चलप, तांचे थोडेशे कोरियोग्राफी आसता, मागीर वेगवेगळे विविध प्रकारचे रावंड्स असतात, तातूंत आमी पास जावपाक जाय. म्हणजे पास सगळींच जातात, सिलेक्ट जाल्लीं सगळीं जाणां थंय आसता प्लॅटफॉर्माचेर, पण विनर जावपा खातीर तुमचो कॉन्फिडन्स, परत तुमचो चलता आसतना कॉन्फिडन्स, दुसरी गोष्ट म्हणजे हिल्स तुमी कशे वापरता हाचे पासून सगळे तयारी आसता. हांव केन्ना हिल्स घालूंक नाशिल्लें, पण जेन्ना म्हाका कळ्ळें की म्हाका 6-6.5 इंचाचे हिल्स घालून थंय चलचें पडटलें, तेन्ना हांव घरान सुद्दां हिल्स घालूनच चलतालें. सो अशें दिसून येता की तुवें पयलींच्यान बरीच तयारी केला आसतली, जेन्ना हे स्पर्धा अनावन्स जाली तेन्नाच्यान सुरू केला आसतली. तुमी अशें म्हटलें की ऑनलायन सिलेक्शन जालें. सो आतां कोवीड काळ आसलो म्हणून ऑनलायन जालां आसतलें, पण ऑनलायनची सुद्दां तुवें तयारी कशी केली? कारण ऑनलायन सुद्दां उलोवपाक तितलो आत्मविश्वास आपल्या कडेन आसपाक जाय. सो त्या तयारी बद्दल आमकां थोडें सांग. आनी तांच्यांनी जेन्ना ती रावंड स्पर्धा आसली ती ऑनलायनचेर कितें केलें तेंच्यांनी? ऑनलायन तुमी म्हटलें तशें कोविडा खातीर ह्यो ऑनलायन जाता, नाजाल्यार ऑफलायन ऑडिशन्स जाता, तातूंतल्यान स्पर्धक काडटात. पण आतां कितें जालें, कोविडाच्या काळान कोणाकूच एकत्र येवपाक मेळनाशिल्लें, म्हणून सगळ्या स्पर्धकांक तांच्यांनी ऑनलायन पयलीं इंटरव्यूज घेतले, तातूंतल्यान तांच्यांनी शॉर्टलिस्ट केले. मागीर आमकां तांच्यांनी थोडेशे टास्क दिल्ले, म्हणजे 3 टास्क दिल्ले. वेगवेगळे कॉस्ट्युम्स घालून, वेस्टर्न कॉस्ट्युम्स घालून आमचे फोटोग्राफ्स तांकां धाडप. दुसरो रावंड आशिल्लो नॅशनल कॉस्ट्यूम रावंड, म्हणजे रिलेटेड टू नेशन खंयचोय कॉस्ट्यूम तुमी करूं शकता. तातूंत हांवें एक बाकी सगळे वेगवेगळ्या प्रांतांतले कॉस्ट्यूम सगळे लोक करता, म्हणून हांवें मातशें कितें तरी वेगळें करपाक लागून धनगर अटायर असो केल्लो. एखादी गांवांतली धनगर बाई ती कशी आपल्या बकऱ्यां बरोबर आसता, सो ताचे वरसून हांवें एक ल्हानसो व्हिडियो तांकां करून धाडिल्लो. आनी ताच्याच बरोबर एक डान्स रावंड आशिल्लो आमकां, कंपल्सरी डान्स रावंड. थोड्या पेजंटांक आसता की तुमचे जे टॅलंट आसा ते तुमी थंय प्रेझेंट करपाचे. हांगा आमकां आशिल्लें की कंपल्सरी एकूच डान्स दिल्लो, तो सगळ्यांनी करप, तातूंतल्यान आमचे सिलेक्शन्स जाल्ले. सो तो एक डान्स म्हाका खूब शिकचे पडले. तातूंत जवळ जवळ 15-20 दीस हांवें तो डान्स शिकले वचून. एक म्हजे कोरियोग्राफर, हांव ताका थँक्यू म्हणूंक सोदतां हांगासर कॅमेराच्या समोर, की तनिशा पार्सेकर, एक 10वींतले चली, आपल्यो एग्जॅम्स सुद्दां सोडून ताणें म्हजे खातीर भरपूर मेहनत घेतली आनी ताणें म्हाका तो क्लासिकल डान्स शिकयलो. सो अशा तरेन हांवें म्हजी त्या 3 रावंड्साची हांवें तयारी केल्ली. म्हणजे एक म्हणजे तुका भाशण दिवपाचें आसलें, पब्लीक स्पिकींग आसलें, एक फोटोग्राफी आनी एक आसलें नृत्य करपाचें. हे तिनूय रावंड जाल्या उपरांत तुमचें सिलेक्शन जालें आनी तुमकां लास्ट रावंडाक आफयलें, की ताच्या पयलीं एक सेमी फायनल रावंड आसलो? ना, हातूंतल्यानूच आमकां सिलेक्शन्स करून डायरेक्टली आमकां मागीर कॉन्टेस्टाक आफयले थंयसर. आनी थंय मागीर आमचे परत आनीकूय वेगवेगळे रावंड आशिल्ले. म्हणजे आतां ही मिसेस अशी स्पर्धा आसा. आतां जेन्ना इंटरनॅशनल लेवलाचेर स्पर्धा आसता तेन्ना बऱ्याचशा चलयांक तांकां बिकिनी रावंड्स बी आसता. सो हांगा मिसेस आशिल्ल्या कारणान लग्न जाल्लीं बायलां आसतात, ताका लागून आमच्या खातीर एक बाथरोब रावंड म्हणून आसता. बाथरोब रावंडांतल्यान तुमचो वॉक कसो आसता, तुमचे नॅचरल लुक्स पळयतात, नॉट वीथ मेकअप करिनासतना तुमी नॅचरली कशी दिसता, तुमी कशी चलता, हो एक बाथरोब रावंड आसता. मागीर ताचे उपरांत तातूंत आनीकूय आसता की शो डिरेक्टर्स आसतात, आनी शो डिरेक्टर्स तुमचे एटिकेट्स पळयता.
तुमी नॉर्मली कशी वता, चलता, बसता, जेवता, ह्यो सगळ्यो गोष्टी तातूंत इन्क्लुडेड आसता. म्हणजे अशें न्ही की तुमी फक्त स्टेजीचेर आसतनाच तुमकां मार्क्स घालतले, किंवा तुमची रूम तुमी कशी दवरता. अचानक केन्ना तरी येवन रुमान तुमच्या एक फेरी मारून वचप, रूम तुमची सिस्टमॅटीक आसा की ना हें सगळें पळोवप. अशें ते 3 दिसाचे 4 दिसाचो असो तो सुद्दां एक रावंडूच आसता तांच्या भितर. आनी मागीर फायनल डे दिसा तांचे स्टेजीचेर रावंड्स आसता. म्हणजे ताका रॅम्प वॉक आसता, मागीर वेगवेगळे कॉस्ट्युम्स घालून परत एक वॉक आसता. सो अशा तरेन मागीर शेवट पर्यंत तांचे एक 3 ते 4 रावंड्स लास्टाक जाता. अशें म्हणूं येता की जेन्ना एक महिला लग्न जाल्ली बायल जेन्ना असल्या स्पर्धेंनी भाग घेता ती पयलींच्यानूच आपलें नियोजन करता की खंयच्या दिसा आपूण कितें घालतली, खंयच्या दिसा कितें घालप ना, आनी आपली सुटकेस कशी आसतली, आपलो ती कूड जी आपणाक दिल्ली आसा थंयसर ती आपूण कशी दवरप, हें म्हाका दिसता पयलींच्यान जर आमचे कडेन आसा तर हे सगळे सिस्टमॅटीक बरे तरेन आमी दवरतली. आनी नॅचरली जेन्ना बायल मनीस आमी म्हणटा, लग्न जाल्ली बायल जेन्ना आपल्या परिवाराक सांबाळटा तशीच हांगासरूय वृषालीन आपल्या स्पर्धेक सांबाळून भाग घेतलो आनी विजेती जावन आयली. जेन्ना तुवें म्हटलें की एक मिसीस पेजंट आसली, मिसीस युनिटी क्वीन ऑफ इंडिया, जेन्ना मिसीस आमी म्हणटा लग्न जाल्ली बायल तिच्या कडेन खूब रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता, आपलो परिवार आसता. आनी जशें तुमी सांगलें की तूं एक ब्युटिशियन आसा, तुजें एक प्रोफेशन आसा, प्लस आपली भुरगीं आसा, हे सगळे सांबाळून जेन्ना स्पर्धेची तूं तयारी करतालें आनी स्पर्धेक गेलें तेन्ना तुवें कितें कितें अडचणी आयल्यो तुका आनी त्यो कश्यो तुवें पार पाडल्यो तेच्या बद्दलूय सांग. नक्कीच. हो खूब म्हत्वाचो मुद्दो आसा. कारण बायलां इतली आपल्या कामान, मागीर ती हावजवायफ आसुनी किंवा मागीर खंयच्याय करियरान आशिल्ली बायलां आसुनी, खूब बिजी आसता. सो तांकां आपलें तितलें काम सोडून दुसरे कडेन स्वता खातीर कितें करपाक तांकां मेळना, संदीय मेळना, आनी आसली संदी सुद्दां जाल्यार ती टाळपाक सोदता. कित्याक तर ती म्हणटा की आमी तें केलें जाल्यार ही कामां आमची उरतली. सो हांगा कितें जालें की म्हाका मनांतल्यान आशिल्लेंच की ह्या स्पर्धेन कशेंय करून हांव देंवतलें. सो हांव म्हजें सकाळ पासूनचें सांज पर्यंत म्हजें जें सलोनाचें काम आसा तें केल्या उपरांत हांवें एक टायम दवरिल्लो, मॉर्निंग टायम आशिल्लो म्हजो, तो जिमान वचपाक लागलें. कित्याक आपले इवन थंय फिजीक सुद्दां प्रेजेंटेबल दिसप खूब इम्पॉर्टंट आसता. इवनिंग टायम आशिल्लो तो, जशें हांवें सांगलें, डान्स प्रॅक्टीस केली. मागीर सायड बाय सायड हांवें खूब कॉस्ट्युम्स रेडी केले. कित्याक कॉस्ट्युम्स अशे पेजंटाक वता आसतना विकत घेवप सुद्दां खूब डिफिकल्ट आसता. सो डान्साक सुद्दां कॉस्ट्यूम जाय तो स्वता हांवें डिझायन केलो. मागीर अशा तरेन हांवें ते सगळे, मागीर हिल्स घालून चलप कशें हाची प्रॅक्टीस नाशिल्ली, मागीर ती घरान हांव करतालें. सो अशा पद्दतीन हांवें त्यो सगळ्यो केल्यो. आनी बायल मनशाक कशें आसा की हे सगळें करून सुद्दां टायम थोडोसो आपल्या स्वता खातीर कमी मेळटा, पण हातून सुद्दां एक सॅटिस्फॅक्शन आसता, एक समाधान मेळटा जें आपूण करता. आनी तातूंतल्यान जर समजा आपूण विजेते जाले जाल्यार तातूंत एक वेगळीच एक समाधान आपल्याक वेगळेंच मेळत आसता. खरें आसा तुजें म्हणणें की आमी गोंयकार तर खूबच खूश आसा, कारण गर्व आसा आमकां की तुवें भाग घेतलो आनी तूं विजेती जावन आयलें. तुवें अडचणी ज्यो आसल्यो त्यो तुवें पुरे पार केल्योच, म्हणजे कॉस्ट्यूम डिझायनींग केलें, हिल्स घालून चलपाक लागलें. पण जेन्ना आमी परिवारान हे सगळे करतात, घरान जेन्ना करतात, तेन्ना खंय ना खंय घरांतल्या लोकांनी तुका म्हटलां आसतलें कित्याक तूं करता, हे सगळे डिस्टर्बन्स आसा आमकां, किंवा तूं आमकां वेळ दिना, स्वता बद्दलूच चिंतपाक लागला, अशें कितें तरी तुका अनुभव आयला आसतलो. जर परिवारान तुका सपोर्टूय केला आसतलें, पण बाकीचे जे आमचे परिवार आसा किंवा भायले लोक आसा तेंच्यांनी खंय ना खंय कितें तरी म्हटलां आसतलें, हाचो अनुभव आसा की सगळेच लोक बरे आसले? ना, हाचो अनुभवूय आयलो म्हाका भरपूर. पण हांवें सुरवाती पासूनच, आतां म्हजो परिवार म्हटलो काय कितें जाता, पयलीं एका बायल मनशाक आपलो पयलीं घोव लागता, मागीर ताची भुरगीं लागता, मागीर भायली चौकट येता, ताच्या भायली चौकट येता. सो हांवें सुरवातीकूच म्हज्या भुरग्यांचें आनी म्हज्या घोवाचें परमिशन घेतलें. तांचे कडल्यान हांवें विचारून घेतलें की म्हाका अशें करपाचें आसा, तातूंत तुमचो म्हाका सपोर्ट आसलो जाल्यारूच हांव फुडें सरतलें. समजा तुमचो ना जाल्यार मागीर हांव तातूंत देंवचें ना.
जेन्ना म्हाका लक्षान आयलें की म्हज्या घोवान म्हाका जेन्ना हांव प्रॅक्टिसीक वतालें हांव लेट घरा येतालें 9 जाली तरी हांव घरा पावनाशिल्लें पण म्हजो घोव म्हजे घरांतले सगळे गोश्टी म्हणजे जेवण करप सुद्दां ताणें त्या टायमार ताणें म्हाका खूब सपोर्ट केलो. आतां तुमचो प्रश्न आसा की ताच्या भायल्यान जे लोक आसता म्हणजे भायल्या लोकांक हांवें चड कितें सांगूनच दिवंक नाशिल्लें कित्याक हांव स्वता कॉन्फिडंट नाशिल्लें की खंय पावतलें कितें आसतलें. पण तरी सुद्दां फॅमिली मेंबर्स तुमी म्हणटा तशें आयलोच तो प्रश्न की कित्याक करपाक जाय, हें करून तुका कितें मेळटलें. सो हे प्रश्न आयले भरपूर पण हांवें ताचेर लक्ष दिवना. हांवें विचार केलो की म्हजी भुरगीं आनी म्हजो घोव आनी तातूंत करून बरेचशी म्हजी मित्र मंडळी तांच्यांनी म्हाका खूब मदत केली हातूंत. इवन म्हजी कामाचेर जी म्हजी स्टाफ मेंबर्स आसात तांच्यांनी म्हाका हेल्प केलो कित्याक हे सगळें करत आसतना म्हजो खंय तरी म्हज्या कामार दुर्लक्ष जातालो. त्या भुरग्यांनी म्हाका भरपूर थंय सपोर्ट केलो. सो हांवें विचार केलो जे लोक म्हाका सपोर्ट करता म्हज्या खातीर ती सुद्दां त्रास काडटा तांचे कडेन पळोवप आनी जे लोक सपोर्ट करिना किंवा हाका एका वेगळ्या नजरेन पळयता तांचे कडेन मातसो दुर्लक्ष करप आनी आपूण फुडें वचप. ही बरी गजाल आमकां सांगली रुशालीन की जेन्ना परिवाराचो आमकां तेंको आसता सपोर्ट आसता तेन्ना एक बायल मनीस खूब उंच भरारी घेवंक शकता, उंच ते उडूंक शकता. आनी हांगासर आमकां दिसून येता की वृषालीच्या परिवारान ताका खूब सपोर्ट केलो, खूब मदत केली. तशेंच त्याच्या बरोबर जी भुरगीं कामाक आसात ताच्या सलोनान जी कामाक आसात तांच्यांनी ताची मदत केली. सो ह्याच्याच खातीर म्हाका दिसता इतले आत्मविश्वास तुज्यान आयले आनी तूं हे स्पर्धा जिखूंक पावलें. वृषाली म्हाका एक सांग, हे स्पर्धेन फक्त सुंदरताच पळयतात की तुजी बुद्धिमत्ताय थंयसर ताची परीक्षा आसता आनी ह्याच्या खातीर तुवें कितें तयारी केली? म्हाका दिसता की थंय प्रश्नय बी विचारता आसतले आनी थंयसर त्याच्यारूय जजींग जाता आसतलें की तुका कितले ब्रेन्स आसा, तुजी बुद्धी कितले पर्यंत बरी आसा हें पळयता आसतलें. सो हो जो रावंड आसलो हो तुवें कसो उत्तर दिलें आनी पार पाडलो? नक्कीच थंय सुंदर आतांचे जे पॅजंट्स आसा न्ही तातूंत सुंदरता कन्सिडर करनात. म्हणजे सुंदर आसपाक जाय ना म्हणना, तो एक पॉयंट आसाच, खूब म्हत्वाचो आसा. पण ताच्याच बरोबर तुमी कितली हुशार आसा, तुमची बुद्धिमत्ता कितली शार्प आसा हें थंय पळयलें वता. तुमी कितल्या कॉन्फिडन्सान आन्सर दिता. जशें हांवें सांगलें बाकीचे रावंड्स आसा तशें तुमी म्हणटा प्रश्न उत्तराचो एक रावंड आसता. प्रत्येक वेळार आमकां जो रावंड जाता तातूंत आमकां प्रश्न विचारले वता. आतां हांव गोव्यातलें आशिल्लें म्हटल्या उपरांत बऱ्याच लोकांक तांच्यांनी प्रश्न विचारले की तांच्या प्रांता विशयी विचारले. सो आमचो शो डिरेक्टर जो आशिल्लो तो खूब शार्प आशिल्लो आनी हुशार आशिल्लो. ताणें म्हाका दिसलें की तो गोव्या बद्दल कितें तरी विचारतलो पण ताणें तशें करूं ना. ताणें म्हाका म्हज्या करियरा बद्दल विचारलें, मेकअप आनी हांव तुमकां एक ल्हानशें सांगूंक शकता की नॅचरल ब्युटी आनी ब्युटी वीथ मेकअप हाचें तुमी संतुलन कशें दवरतले किंवा खंयच्या गोश्टीक तुमी चड म्हत्व दितले अशें न्ही खूब कन्फ्युजींग अशे प्रश्न विचारले वतात. पण तांकांय हांवें सॅटिस्फॅक्टरी उत्तर दिल्या कारणान ते सुद्दां खूब खूश आशिल्ले. तशेंच आनीक एक क्लोज डोर इंटरव्यू म्हणून एक आसता. तातूंतय सगळे जजीस बशिल्ले आसता. आमचे कडेन 5 काय 6 जजीस बशिल्ले आशिल्ले. प्रत्येक जाण आपल्या पद्दतीन एक एक प्रश्न विचारता. तातूंत ते फक्त तुमचो कॉन्फिडन्स पळयता की तुमी कितल्या कॉन्फिडन्सान आन्सर करता आनी तुमी हे पॅजंट जिंकल्या उपरांत तुमी कितें करतली अशें तांची एक अपेक्षा आसता. अशे प्रश्न विचारतात. हांवें तांकां सरळ सांगलें की पॅजंट जिंकल्या उपरांत हांव पयलीं म्हज्यो ज्यो रिक्वायरमेंट्स आसा त्यो हांव पयलीं फुलफील करतलें. ताचे उपरांत हांव सोसायटी कडेन वळटलें. सो तातूंतल्यानूय ती पळयता की हे खरें उलयता की ओगीच आन्सर्स दिवपाची म्हणून प्रश्नांची उतरां दिता. सो हे सगळ्यो गोश्टी कन्सिडर करतात आनी त्या पद्दतीन मागीर तांकां मार्क्स दिले वता. सो हांगासर सौंदर्यवतीच न्ही तर एक बुद्धिमत्ती सुद्दां पळयतात आनी दोनी जशें आमी इंग्लिशीन म्हणटात ब्युटी वीथ ब्रेन्स हे खूब म्हत्वाचें आसता आनी ते वृषाली बायन हांगासर दाखयला, साबीत केला की ब्युटी वीथ ब्रेन्स हे म्हत्वपूर्ण आसता.
अशे खुबशे स्पर्धा पेजंट्स आमकां गोंया भायर खूब जाता ते दिसतात. आतां ह्या दिसांनी आमी पळयतात गोंयानूय खूब जायत आसा, पण पयलींच्यान गोंया भायर खूब जायत गेल्यात. पण गोंयचीं बायलां किंवा गोंयचीं चेडवां असल्या स्पर्धांनी चड आमकां दिसना. दिसली जाल्यार क्वचित 1-2 वर्सान 3 किंवा 4 अशी भाग घेतात आनी तांचें नांव जाता. तुका कितें दिसता की गोंयचीं बायलां सुंदर ना किंवा हुशार ना किंवा तातूंत आत्मविश्वास ना म्हणून ती स्पर्धेन वचनात की तांकां वचपाक नाका? तुवें खंय ना खंय एक अनुभव केला आसतलो की गोंयचीं बायलां चड भायर अशीं वचनात खंयच्याच स्पर्धेक. हेचें कितें कारण आसूंक शकता? तशें गोव्यान आमच्या पेजंट जाताले, कित्याक हांवें जे इन्स्पिरेशन घेतलें ते ऑलमोस्ट 15 वर्सां पयलीं एक कोणतरी स्त्री मिसीस गोवा म्हणून जाल्ली. तिका पळयल्या उपरांत म्हाका तिचे ते क्रावन घालून बी पळयल्या उपरांत म्हाका खूब दिसतालें की हांव सुद्दां खंय तरी अशें खंयच्या तरी कॉन्टेस्टाक वचचें. पण कितें आसता, अशे जे पेजंट्स आसात ते आमच्या गोंयान परते परते जायनाशिल्ले. भायल्या स्टेटींनी खूब जाताले, म्हणजे जे मेट्रोपॉलिटन सिटीज आसात, मुंबय बँगलोर सारके, दिल्ली सारक्या ठिकाणी बरेच जावप. आनी गोंयान तितलो ट्रेंडूय नाशिल्लो. तरी सुद्दां गोंयान मिसीस गोवा हो प्रकार किंवा मिसीस गोमंतक वगैरे आयकलां आसतलें. सो तशें जातालें, पण ते सामकें कमी प्रमाणान जावप. आनी एकदम थोडोसो ताचे प्लॅटफॉर्म जो आसतालो तोय बी इतलो व्हड हें नाशिल्लें ताका. सो आतां जे आसात, आतां इंटरनॅशनल पेजंट्स, नॅशनल पेजंट्स गोंयानूय जावपा लागल्या. तुमचो प्रश्न असो आसा की बायलां तातूंत वचनात. आतां जी बायलां, जशें हांवें तुमकां म्हटलें, घरांतल्यान जर सपोर्ट आसा, घरांतल्या लोकांचो जर पाठिंबो आसा जाल्यारूच ती बायलां फुडें वतलीं. जर घरांतल्यान सपोर्ट ना जाल्यार तांकां त्यो इच्छा तांच्यो खंय तरी सप्रेस करून दवरच्यो पडटात. ती म्हणटा की ना, हांव गेलें जाल्यार मागीर लोक कितें म्हणटलो. म्हणजे हो पयली प्रश्न येता बायलांच्या फुड्यान. अशें न्ही की गोंयचीं बायलां सुंदर ना किंवा गोंयच्या बायलांकां कॉन्फिडन्स ना, अशें खंयच म्हाका तरी दिसना. पण तांकां खंय तरी तेंको जाय, खंय तरी कोणें तरी फाटीं तांचे उबें रावन तांकां एक सपोर्ट दिवपाक जाय की तूं सर फुडें, आमी आसा तुजे बरोबर. हें म्हणटा जेन्ना न्ही, तेन्ना तो जो तिचो कॉन्फिडन्स आसा न्ही, तो आनी कितलेशाच पटीन वाडटा. सो म्हाका अशें दिसता की अशें आमी धरून उपयोग ना की गोंयचीं बायलां वचूं शकना. पण ताच्या मागचें कारण हें आसूं शकता की पयलीं तितले पेजंट जाय नाशिल्ले आनी समाजान बायलां मातशीं भितालीं भायर सरपाक, कितें तरी अश्यो गोश्टी करपाक. सामकें जांकां घरांतल्यान भरपूर सपोर्ट आसा तीच बायलां फुडें सरतालीं. पण आतां तशें ना. हांव म्हज्या वरसुनूच सांगूं शकता की एक थोड्या लोकांचो जरी सपोर्ट मेळ्ळो न्ही आनी तो जर आत्मविश्वास तुमी थंयसर स्वताचो वाडोवपाक लागलीं न्ही, जाल्यार नक्कीच हातूंत यश मेळटा आनी सगळीं बायलां भायर सरूं शकतात. आमकां वृषालीन सांगलें की आमी बायलां जर आमच्यान आत्मविश्वास आसा आनी जर आमकां आमच्या परिवाराचो जर तेंको मेळटा तर जरूर आमी बी असल्या स्पर्धांनी भाग घेवचो. अशें न्ही की ब्युटी कॉन्टेस्टानूच वचा, पण अन्य जे स्पर्धा आसा, खुबश्यो अश्यो स्पर्धा आसात बायलां खातीर, थंयसर आमी भाग घेवचो आनी आमचे जे टॅलंट आसा, आमचे जे स्किल्स आसा ते लोकां फुड्यान दाखोवचे. आनी खंय ना खंय आमकां बी एक समाधान मेळटलें की हांवें कितें तरी म्हाज्या जिवनान केलें आनी खंय ना खंय म्हाका एक प्रायज मेळ्ळो. वृषाली, म्हाका एक सांग, हे कॉन्टेस्ट तर म्हणजे तुजे सुंदरता किंवा तुजी बुद्धिमत्ता हाचे व्यतिरिक्त तूं कितें करता? हांव मेकअप आर्टिस्ट म्हणून आतां जवळ जवळ 15 वर्सां मेकअप आर्टिस्ट म्हणून ह्या ब्युटी इंडस्ट्रीन आसा. ताचे पयलीं वयाच्या जवळ जवळ 16-17व्या वर्सा पासून हांव ब्युटी इंडस्ट्रींतलेंच काम करतालें. म्हणजे आतां म्हणूं शकता हांव कॉन्फिडंटली की हांव ह्या ब्युटी इंडस्ट्रीच्या फर्मान जवळ जवळ 25 वर्सां म्हाका कंप्लीट जाली. सो अजुनूय म्हाका खूब कितें शिकपाचें आसा. हांव अशें म्हणना की आय एम द टॉप मोस्ट मेकअप आर्टिस्ट, पण हातूंत सुद्दां भरपूर स्कोप आसा आनी एक मेकअप आर्टिस्ट म्हणूनच म्हाका अजुनूय फुडें वचपाचें आसा. दुसरी गोश्ट म्हणजे आतांची जी नवी पिढी आसा तांकां थोडे म्हणजे जशें म्हटलें की बायलांका पयलीं मेकअपा बद्दल सुद्दां
खबर खबर नाशिल्ली नासली, किंवा खबर आसून सुद्दां आमची गोंयची बायलां अजूनय मेकअप करपाक भितात. सो ताका त्याच पद्दतीन मेकअप करप सुद्दां एक आत्मविश्वास आसा जाल्यारूच ती फुडें सरून मेकअप करता. सो आतां कितें जालां की मेकअपा विशयी बऱ्याच लोकांक म्हायती मेळटा, मागीर तांकां तातूंत आवड निर्माण जाल्या. बरीच भुरगीं आतांची ह्या इंडस्ट्रीन देंवपाक सोदता. सो म्हजें अशें आसा की आतां हांव थोडेशें स्वताक सिनियर म्हणटा. सो ह्या इंडस्ट्रीन जर कोण येवपाक सोदता जाल्यार म्हजे त्या भुरग्यांक नवीन पिढीक पूर्णपणे म्हजो पाठिंबा आसतलो. आनी हांव अशे बरेच वर्कशॉप्स घेता मेकअपाचेर, हेअर स्टायलिंगाचेर, आनी तांकां प्रोफेशनल एक लायन दिवपाचो प्रयत्न करता. ही एक बरी गजाल की वृषाली आपले प्रोफेशन किंवा आपले पार्लर सोडून सुद्दां लोकांची मदत करपाक तयार आसा. अशी नवी पिढी जी आसा तांकां मेकअप आर्टिस्ट तयार करपाक ते तयार आसा. सो म्हाका दिसता सगळेच लोक तुज्या कडेन येवन शिकपाक सोदतले की मेकअप कसो करप, कारण लायट मेकअप करप हे गरजेचें. कारण लायट मेकअप केल्या उपरांत स्वताक बरें दिसता, आनंद येता, आनी जेन्ना दुसरे मनीस तुज्या फुड्यान आसता तांकां बी बरें दिसता की हे प्रेजेंटेबल मनीस आसा. वृषाली बाय, तूं आयज आमच्या स्टुडियोन आयलें आनी इतलें बरें तुवें आमकां सांगलें. एक लास्ट आमच्या दर्शकांक तूं कितें सांगपाक सोदता? आजचो आमचो विशय जो आसा तो ब्युटी पेजंट हातून हांव विनर जालें असो विशय आसा. सो दर्शकांक म्हणण्या पेक्षा आमच्या गोंयच्या बायलांक हांव हें सांगपाक सोदतां की जर तुमच्या मनान अशें कितेंय आसत की म्हाका अमूक खंयच्याय कॉन्टेस्टान जर वचपाचें आसा जाल्यार तांच्यांनी आपलो आत्मविश्वास पूर्णपणे दवरून आनी आपल्या घरच्या लोकांक थोडोसो विश्वासान घेवन, कारण बऱ्याच लोकांक अशें दिसता की फॅशन इंडस्ट्री म्हणजे बरी इंडस्ट्री न्ही, पण तशें कांय नासता. सो हांव म्हज्या बायलांक, सगळ्यांक गोंयच्या बायलांक सांगूंक शकता की तुमी फॅशन इंडस्ट्रीन आरामात देवूं शकता, हातून तुमी तुमचें करियर करूं शकता, आनी तातूंतल्यान जी भरारी तुमी घेतली तातूंतल्यान जें तुमकां समाधान मेळटलें, हें समाधान तुमकां आनी खंय दुसरे कडेन मेळूं शकना. सो मनांतल्यान खंयच्याच अशें किंतू दवरी नासतना किंवा कसल्याय प्रकारचे मनान कितें हे दवरी नासतना तुमी ह्या फिल्डान येवं शकता. ब्युटी इंडस्ट्री म्हणा किंवा फॅशन इंडस्ट्री म्हणा. जर समजा कॉन्टेस्ट नाका आसत सुद्दां जाल्यार तुमी एक करियर म्हणून सुद्दां हातून येवं शकता. इतलें हांव सांगपाक सोदतां. आज वृषाली आमचे स्टुडियोन आयले आनी तांणी आपली स्पर्धा कशी आसली ताच्या बद्दल आमकां थोडेशें ज्ञान दिलें. आनी तशेंच आमचे सगळ्या अस्तुऱ्यांक सांगलें की फुडें सरपाक जाय जाल्यार आमच्या भितर आत्मविश्वास आसप गरजेचें, तशेंच आमच्या परिवाराचो तेंको आसप खुबूच गरजेचें. हे सांगल्या बद्दल वृषाली तुजें देव बरें करूं म्हणटा आनी तुका शुभेच्छा दिता. धन्यवाद.